प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव डुमिंग परेरा. हांव डोंबोलीच्यान येयलां. ब्रदर डोंबोलीक येयलेलो तेन्ना पासून हांव तेची लिटरेट ऑनलायन पळयतां आनी गेल्या म्हयन्यान हांव लिटरी पळयता आसतना म्हाका गमलें की 26 तारखेर कुडाळा लिटरी आसा. देखून आयज हांव हिंगा डोंबोलीच्यान कुडाळा येयलां टेस्टिमनी दिवपाक. टेस्टिमनी जावन आसा हे भाशेन ऑलरेडी हांवें टेस्टिमनी ब्रदरीक वॉट्सॅपाचेर धाडलेली आनी ब्रदरीन थँक्यू धाडलें म्हाका. हांवें म्हटलें येवन ब्रदर सामको येवन टेस्टिमनी दितलो. टेस्टिमनी जावन आसा हे भाशेन म्हजो चेडो 32 इयर्स आसा आनी ताका सप्टेंबराचे 7 तारखेर सुमार रातच्या 11 वरांचेर अस्थमा एटॅक येयलो. 12:05 ताका आमी हॉस्पिटलान एडमीट केलो, ICUन घातलो. पूण तो डॉक्टरान आमकां भायर हाडलें आनी म्हटलें तो खूब क्रिटिकल आसा. तर हांवें म्हटलें बाबा तूं तुजें लग्न जातलें म्हूण ना. तो म्हणून आपूण ट्राय करता पूण शुअर सांगूंक जायना. हांवें म्हटलें ठीक आहे ट्राय कर म्हूण सांगलें ताका. मागीर तेणी त्या मानेन हिंगा होल करून ताका ट्रिटमेंट केली आनी वेंटिलेटराचेर ताका दवरलो. आनी हांव भायर येवन रिसेप्शनान बसून मागणें करतलो देवा कडेन. तेन्ना म्हाका ब्रदराचो उगडास येयलो. सुमार रातचे 2 वरांचेर हांवें म्हाजें पेटिशन ब्रदराक धाडलें. सकाळीं पळयलें तर ब्रदराची म्हाका ग्रीन टी घेवंक ना. हांवें म्हटलें देवा कडेन ब्रदरान पळोवंक नासता जायत. पूण मागीर सुमार दनपारां 2 वरांचेर चेड्याक मातशें शुद्धी येयली, दोळे उक्ते केले आनी उपरांत तेणी डॉक्टराक जेन्ना रावंडाक वयलो तेन्ना तेणी बरोवन दिलें की आपणें कितें केलें. तेणी आपले हेचो अस्थमाचो स्प्रे आसता तो तेणी 5 टायम तेणी घेतलो. तेतून ताका तेज्या बॉडयेन हायड्रोकार्बन वाडलेलो आनी देखून ताका तो अस्थमा एटॅक येयलो. तेच्या उपरांत जायत्यो ब्लड टेस्ट केल्यो, CT स्कॅन केले, अस्थमा टेस्ट केलो, सगळे रिपोर्ट ताचे नॉर्मल येयले. हालेलुया. आनी उपरांत ताका घरा हाडल्याच्या उपरांत हांवें पत्त्यान ब्रदरीक वॉट्सॅपाचेर म्हाका येवंक हिंगा वॉट्सॅपाचेर हांवें टेस्टिमनी धाडली. ब्रदर म्हाका थँक्यू म्हटलें. हांव पत्त्यान येवन पयलेच म्हणटा होली स्पिरिटाक थँक्यू जिजस, प्रेज यू जिजस, हालेलुया. थँक्यू ब्रदर, प्रेज यू. Praise the Lord.